आम आदमी पार्टी. कशे आसा तुमी? आमी आम आदमी पार्टी फ्री रेशन घेवन आयल्या कोविडा टायमार तुमकां. देव बरें करूं. Yes, go in that house, you go in that house, go in this house, meaning go all all go in one more house. भाभी, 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 हां, हे घे. आम आदमी तुमच्या दारात आयल्या. फ्री राशन. हा, फ्री राशन तुमकां. हां, देव बरें करूं. कैसी हो? ये प्रतिमा प्रतिमा कुतिनो. कुतिनो है, आम आदमी पार्टी तरफ से जो फ्री राशन दे रहे हैं लोगों को. हाँ. ये इंदर विशेषम सुगा नहीं, वो नहीं उधर. अभी. सुलेमान, उसका दिन दिन आते बजोले का. मैं अब्दुल, जो यहाँ पर इस वक्त मैं लोकल हूँ यहाँ का और इस पैंडमिक टाइम में जो हालत जो चल रही है, इसमें हम लोगों को कोई भी अभी तक सपोर्ट नहीं किया था. जो रनिंग गवर्नमेंट है, उसने भी नहीं किया. जो यहाँ का एमएलए है, उसने भी हमें सपोर्ट नहीं किया. लेकिन पहली बार मैडम प्रतिमा कुतिनो जो है, आम आदमी पार्टी तरफ से जो है लोकल लोकल लोगों को राशन जो है फ्री में दे रहे हैं, तो ये इनका बहुत बड़ा हेल्प है हमारे लिए. और लोग, आप सब लोग सपोर्ट कीजिए आम आदमी पार्टी को, जो नेक्स्ट इलेक्शन में इंशाल्लाह मैडम को जिता के लाएगा. आयज आमी पावल्यांत हावजींग बोर्ड वॉर्ड नंबर थ्रियांत. आमी फ्री राशन हो जो इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा आम आदमी पार्टीन, फ्री रेशन आमी दिवपाक लोकांच्या दारांत, एक एक घरांत, हांगा वाड्यांत आमी स्टार्ट केल्लें आसा वॉर्ड थ्रियान. बाब अब्दुल तसोच बाब सुलेमन जे आमचे वॉलंटियर्सांक घेवन हांगासर आसा. एक मॅसेज म्हाका दिवपाक जाय गोंयकारांक न्ही की आमी जेन्ना दारान दारान वता तेन्ना आमकां बरो सहयोग मेळपाक लागला, बरो फिडबॅक मेळपाक लागला आनी was a lot that yes, this is the real service for the people म्हणून. Because खूब जाणां जे आयज आमी जेन्ना हांवें नावेली हाफ कवर अप केलां, हाफ नावेली अजून उरिल्ली आसा. हांगा हावजींग बोर्डान जेन्ना एंट्री मारली तेन्ना हांवें पळयलें what is the real plight हे लोकांचे. खूब जाणांचे धंदे आयज ते बेकार आसात, कित्याक हे पळोवपाक गेल्यार people, most of them are below the poverty line. आणि बिलो the poverty line म्हणल्यार they are the bread earners who go like earners. सकाळी कामाक वचून सांजचे कितें हाडटले आनी भुरग्यांक फीड करतले तसले. हांवें खूब जाणां पयले, टायल फिटर्स आसा, जायते जाणांनी म्हाका सांगलें पेंटर आसा, कार्पेंटर्स आसा, and seeing the relief when we handed over the bag to their wives or them, seeing that smile and that thank you, we really, our team members are feeling blessed. आणि दुसरें म्हणटा सांगूंक सोदता, जशें बाब अब्दुलान सांगलें तशें आयज खरें विकट परिस्थिती आसा की आयज भाजपा सरकार सेंटराक आसा मोदीचो आनी स्टेटीन देखून तुमी पळयला डॉक्टर प्रमोदाचो आसा. हो समज तेणी एक केल्ले रिलीफ दिल्लो लोकांक, आयज कितले तरी तुमकां बेसांवां मेळपाची, कितले तरी लोकांक कोवीड टायमाक रिलिफां मेळपाची. आनी ताणें सांगलां तशेंय सांगूंक सोदता, आयज नावेलीचो आमदार आयज भोंवता तेन्ना म्हाका लोकांनी सांगलां, म्हाका म्हणपाक लागले की मॅडम, बहुत दुख लगता है की कहाँ गया हमारा आमदार, हमारा एमएलए कहाँ है, दिखाई नहीं दे रहा है. मागीर आमचे वॉलंटियर्स सांगलें, टेंशन मत लो म्हणून, भिवपाची गरज ना म्हणून, आतां जालें आनी 6 म्हयन्यान दिसती पडटलो म्हणून. But this is not the right thing. What we are trying to tell is that when you are elected representative, it is bound duty of the representative, you are elected by the people to serve the people, and we think somewhere they have failed today. But Aam Aadmi party आमी सांगूंक सोदता लोकांक, कोणाचें घर चुकलां बिकलां जाल्यार please call up on our helpline number. Our helpline number is 7504 7504 75. ह्या नंबरार तुमी फोन मारात. आमचे जे असेंब्ली मॅनेजर आसा, जॉन आसा, आमचे कन्वेनर महेश तोरस्कार आसा, आमचे वॉलंटियर्स आसा, हे तुमच्या दारांत येवन पर्सनली तुमकां बॅग दितले. आनी कोणाकय खंय गरज पडली जाल्यार आम आदमी तुमी उलो मारात, आम आदमी तुमचे कडेन आसतली. There is joy in giving. बायबलान बरयलां, कुराणांनी बरयलां आनी आमच्या गितांनी बरयलां, जेन्ना तूं दुसऱ्यांक दिता जाल्यार तुका स्वताकूच तें बरें. तुजी स्वताचें बरें जाता, हेंच प्रूव जाता. आनी because of these, ह्याच हेका लागून आमचे कडेन आनी आनी more and more volunteers join जावपाक लागल्यात. हावजींग बोर्डाचेच न्ही, आनी खंयचे सगळे एरियेचे व्हॉलंटियर आमकां जॉयन जावपाक लागले. ते तांकांय दिसता की आमी पसून कॉन्ट्रिब्यूट करचें लोकां खातीर कितें तरी, की आमी पसून कॉन्ट्रिब्यूट करचें लोकां खातीर कितें तरी करचें. आनी आम आदमी पार्टी तुमच्या आदाराक येता. स्पेशली जे कमी हेजे लोक आसा, जांकां जेवण खाण सदां, रिक्षावाले जावं, दूदवाले जावं, कोण, तांकां खूब आदार जातलो ह्या हेजेर. आनी हांव गोवोरमेंटाक सांगपाक सोदतां, you have done enough. लोकां कडेन विश्वास तुमचो घालयला आनी हेज्या फुडें तुमचेर आनी कोणाचो विश्वास ना. आनी फुडलें पळय आसा एक आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, थर्ड वेव येवं, कितेंय वेव येवं, कितेंय येवं, आमकां खबर आसा, फुडें येवं येनाका आमकां खबर ना, पूण आम आदमी पार्टीची वेव ऑलरेडी आयिल्ली आसा. ही हावजींग बोर्डान तरी आम आदमी पार्टी वेव आयिल्ली आसा आनी ही वेव तुमकां सगळ्यांक, तुमकां थोड्या दिसांनी दिश्टी पडटली. Everybody is working for AAP, everybody is working towards humanity. Thank you.